संतोषाच्या उमाळ्याने भरून काळजा आमची तुझे थंय उबारून तुका हसन तुका वर्णन गायता एका ताळ्या वंदन तुका सोमिया वंदन तुका धनिया सृष्टीच्या रचणारा ये कृपे सागरा वंदन तुका सोमिया वंदन तुका धनिया सृष्टीच्या रचणारा ये कृपे सागरा. देव बरो दीस दिवं तुमकां समेस्त म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो. लिस्ट दवरिजे हांगा दिसपडटी लिस्ट घ्या. वार्षिक फेस्ताक तयार जावन 9 दिसाच्या नव्यान आमी कालच्या दिसा सुरू केला. आज दुसऱ्या दिसाच्या नव्यान आमी आशा करता. ह्या दुसऱ्या दिसाच्या नव्यानाक तुमकां समेस्तांक मोगाचो स्वागत मागता. आज नव्यानाचो दुसरो दीस विशय. आयच्या दिसा ही वजन कुटुंबाची ग्रेस्तकाय. कुटुंबांत शेगुणी जिवीत युवजनाचें जिवीत जैताचें करता. सांजूद युवजनाचो शारोती म्हणलो संदेश आज आमी नियाळतना युवजना खातीर विशेष करून ह्या संदर्भार मागे युवजनाचो पात्रोन सांजूता देव तांचे पासून विनंती करून दी तांकां आपल्या बेसांवांनी बरोवन दी म्हूण आमचें मागणें जावं दी. आनी मिसाचें बलिदान भेटयतात मनादी बापू जॉर्ज क्रास्ता एसवीडी किरें घराचे सुपिरियर तांच्या तेसांवा खातीर तांचे हृदया खातीर तांचे बसोती विशेष करून आमी मागया. हेजे दिसा अर्गान तेसांवा पासून मीस भेटयता बऱ्या भलायके खातीर फिलीप नेरी सेरावो आनी कुटुंब आयसी कॉलनी मुंबय. तशेंच अर्गानी तेसांवा पासून मीस भेटयता प्रकाश मेल्विन मॉनिस आनी कुटुंब मुडबिद्री इस्रायल. अर्गानी तेसांवा पासून विशेष करून मीस भेटयता जिविताची कृपा सदांच फावो जावच्याक डेझलिन फर्नांडीस मंगळूर. फेस्त मीस भेटयतात आयच्या दिसा जेसन डेल्सिया आनी जूड जोई सल्डाना पवित्र काळ जवळो तांच्या इरेद्या खातीर विशेष करून मागया. सांजुता मारी फलाबलेल्या बऱ्यापणाक अर्गासान भेटयतात जोसेफ लुसी सल्डाना पवित्र काळ जवळो. रोनाल्ड मेंडोन्सा बेळवाई जुलियट सिक्वेरा मुक्का फ्रांसीस आनी एलिझाबेथ डिसोजा नित्यादर नगर एरिक डिसोजा किन्निगोडी अनिता कोरेया उडपी. प्रत्येक तेसांवा पासून मीस भेटयता राहुल जाक सिक्वेरा नित्यादर वडो फ्रोस्टर ईशान डिसोजा नित्यादर नगर तांचे हृदय बसोत आमी मागया. देवादीन बॅप्टिस्ट आनी तेरेसा सिक्वेराच्या आत्म्या पासून मीस भेटयता सिल्वन सिक्वेरा पवित्र काळ जवळो. देवादीन प्रिसिल्ला पिंटोच्या आत्म्या पासून मीस भेटयता डॅनी पिंटो पेरमुदे. हे सर्व हृदया बसोत मागया. मा समेस्तां बसोत मागया. जे कोणा मागतान बसयला सुगडास करून तांचे बसोत ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमिया येशू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट आमचे सवे आसो तुमच्या सवे असो. क्रिस्तुते म्हज्या मुखार भावानो आनी भयणीनो आनी सांजच्या भक्तिकानो आज आमी हांगासर ह्या वेदी एकठांय जाल्या.
जेजूच्या बलिदान वाटेल जमच्याक आज आमी प्रत्येक जावन नियाळ करया. ही भजन कुटुंबाची क्रेस्त काय खंयसर युवजन आसात थंयसर जीव आसा. खंयसर युवजन आसात थंयसर क्रिस्त काय आसा. आमच्या कुटुंबांनी एक युवक आसा तर ते कुटुंब जिवाल जाता. आमच्या कुटुंबांतली भुरगीं आयची भुरगीं पानांची युवजनां पानांची भुरगीं पानांची युवजनां परवांची पवित्र सभा. त्या देखून आयचे युवजन परवा आमची पवित्र सभा जावन आसा. आयची आमची पवित्र सभा जावन आसा. कित्याक म्हूण सांगल्यार की युवजन आमचे पवित्रचे कामे जावन आसात. आमचे पिरगेची कामे जावन आसात. आमच्या कुटुंबाची कामे जावन आसात. त्या देखून त्या आमच्या युवजनां खातीर आमचो सांगात गरजेचो. तांकां सारकी दिशा दिवची आमचे काम जावन आसा. आमचे कर्तव्य जावन आसा. नंतर ते वेगवेगळ्या वाटेक वयताले. ते आड वाटे वयताले. आमच्या कुटुंबांत आनी देवाच्या मोगात पयस वयताले. त्या देखून म्हज्या बोगाळ बाबान आनी पयलीं आमच्या युवजनाक समी मुखार आमी हाडया. तो सर्वेस्व देव आम्हा सर युवजनांचेर आशिर्वाद केलो दी. तांकां जाय जाल्यार जाणवाय मोदीक समजून दिवं दी. आनी देवाच्या मोगान वाडोवन जाय करपाक तांकां देव दिन मागया. हे पवित्र बलिदान पवित्र विडमच्याक आमकां आमी तयार करया. आमचे सर पातकां आमी अळकून घेवया. संगत आमी म्हणया हांव पातकी सर्पदा देवा आनी तुमकां बाबेन म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडा विचारून वायट धरणांनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध. ह्या प्रसत बघून सदां संकवार मेरेक सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयण म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना मागता. सदा देव आमची खाकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सतनच्या जिविताक फावो. Sumia kaklukan, Sumia kaklukan, Krista kaklukan, Krista kaklukan, Sumia प्रार्थुया. देवांच्या मोगाळ बापा धर्मदर्शान जोता देवाच्या वरवीं तुका वळखूंक तुवें आमकां फावो केल्याय. ताच्या मागण्याच्या आदारान चड आनी चड मनशांक तुवें धरल्या जेजू क्रिस्ताक वर्तान म्हणून घेवंक तुका वळखूंक फावो कर. आनी अशे आख्या पृथ्वीचे तुजी पवित्र सभा वाडत वचूं आमच्या सुमया तुजे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पदांत जियेता आनी राजवट सरयता ससनाच्या ससना. आमेन. सिराकाच्या पुस्तकांतलें वाचप. म्हज्या पुता तुजें काम कालतेपणान कर आनी लोक दामदम करतल्या मनशांचो मोग करता त्या प्रस तुजो चड मोग करतलो. जितलो तूं व्हड तितलो तूं लन्विकायेन चल आनी सर्वेस्पराची कृपा तुका मेळटली. कित्याक सर्वेस्पराची पदवी भोव व्हड तरी कालत्यांनी दिल्ली महिमा तो मानून घेता. भोव कठीण वस्तू समजूंक प्रयत्न करिनाका वा तुजे तांकी भायर आसा तें सोदून काडूंक वावरिनाका. जे तुजे आदीन केलां ताका लक्ष दी
गुपित वस्तूंची तुका गरज ना, तुझे तांकी बैली कामां तुका नाकात. मनशांच्या गिन्याना बैलो वस्तू तुका येदोळूच शिकयल्यात. आपल्याच अभिप्राया वरवीं जायत्यांची वाट सुकल्या. नश्ट्या कल्पना वरवीं तांचें चिंताप बिगडलां. देवाचें उतर हें देवाचें वडोदकार. तुझे हुजरी हांव रावता सर्वेश्वरा. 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 Hallelujah, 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 hallelujah. जेजू ख्रिस्ता ओळखूंच्या आनी ताचे थंय रावच्या अत्युत्तम फायद्याक सरी केल्या. सकडी एक लुकसाण आनी सर्व वस्तूंचो नश्ट एक कोयर. Hallelujah, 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 hallelujah. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसू. तुमच्या सवे असो. मार्गाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. जेजू परत वाटेक लागच्या वेळार एक मनीस ताजे धांवन आयलो आनी ताच्या पांयांक सशी धेमी घालून ताचे लागीं विचारी लागलो, बऱ्या मेस्त्री, सस्तें जिवीत सोडूंक हांवें कितें करीचें? जेजून ताका जाप दिली, म्हाका बरो कित्याक म्हणटाय? बरो म्हणलो एकलोच देव. उपादेश खंयचे तूं जाणाय? जिवेची मारिनाका, प्रद्वाल करिनाका, चोरिनाका, फोडसाक सांगनाका, लुकसाण करिनाका, तुज्या आवय बापायक मान दी. तो जाप दिन म्हणालो, मेस्त्री,
हे सगळे म्हज्या भुरगेपणांतावनूच हांव पाळून आयलां तवळ चिसून ताचेर मोगान घाली तिश्त फाटी काडिनासतना म्हळें तुवें गरज जाल्ले एक काम मात्र बाकी आसा वस आनी तुजें कितें आसा तें वेक आनी मेल्लो दुडू दुर्बळ्यांक वांटून दी सर्गांत तुका दिर्वे आसतले उपरांत ये आनी म्हजो पाटलाव कर हे आयकून ताचें तोंड बावलें आनी कंदेस जावन तो फाटी गेलो कित्याक ताका यथेश्ट आस्पदीक आसलें देवाची उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता क्रिस्त ते म्हणजे मुगाल बाबानो आनी भयणीनो तुवें गरज जाल्ले एक काम मात्र बाकी आसा आयच्या वांजलाची उतरां जेजूची उतरां ती आमा सर्वांक जेजू आमकां दिता ही वचन आमचे कुटुंबाची क्रिस्तकाय ही वचन आमच्या कुटुंबाची क्रिस्तकाय कुटुंबांत ही वचन आसात असल्यार आमकां संतोश आमच्या इगेर्जेनी ही वचन असल्यार आमकां आनीक व्हरत संतोश कुटुंब समाजाचे एक मूळ घटक कुटुंब ना तर समाज ना समाज ना तर वाडोवना वाडोवना तर फिरगेज ना फिरगेज ना तर पवित्र सभास ना पवित्र सभास ना तर आयच्या दिसा ह्या वेळार तुमी हांगासर ह्या जुदाच्या पुण्यक्षेत्रांत येवंकच नातल्यात आनी हांवें हांगासर येवची गरजच नातली पळय म्हज्या मुखार बाबानो आनी भयणीनो आमच्या कुटुंबांत ही वचन जाय आमच्या पिरगेजेन ही वचन जाय आमच्या पवित्र सभेंत ही वचन जाय पळय म्हज्या मुखार बाबानो आनी भयणीनो आमचो देव जावन आसा एक कुटुंबाचो देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा पवित्र त्रिंदादी एक कुटुंब जावन आसा ते एक दैवीक कुटुंब सर्गर आसले ते दैवीक कुटुंब देवान चिंतलें आतां हे दैवीक कुटुंब सर्गर आसल्या पावना ते कुटुंब दैवीक कुटुंब म्हज्या प्रतिरूप जावन ह्या संवसारीक आसा जे म्हण ताणें चिंतलें त्या देखून म्हज्या मुखार बाबानो आनी भयणीनो ताणें आमकां मनशांक दादलो आनी स्त्री करून रचलें एक कुटुंब करून ताणें रचलें त्या देखून आमी वाचता उत्पत्ती पुस्तकांत अवसर पयले अवसर 27 ना 28 म्हणसर देखून त्या देखून देवान मनशाक आपणाच सारकेसो रचलो ताका आशिर्वाद दिवन म्हळें वाडा सडा आनी पृथ्वी भरा म्हूण धरून उत्पत्ती पुस्तक दुसरो अवसर 26 वळ म्हणटा देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सोडता आनी आपल्या बायल ते एक जाता एकवटता आनी ती दोगांय एक कूड जातात वय म्हज्या मुखार बाबानो आनी भयणीनो ह्या देवान कुटुंब रचल्या वरवीं आमी आसा
देवान मनशाक दिल्या सर तेने प्रास वर्त तेने जावन आसा कुटुंबाचे तेने कुटुंब असल्या वरवीं आमी हांगासर आसा कुटुंब असल्या वरवीं भुरगीं आसात कुटुंब असल्या वरवीं युवजन आसात आमच्या कुटुंबांत आमी जायते शिकता जायते शिगुना आमी आपणायता हांव एक याजक जावन एक धर्मीक जावन म्हज्याच कुटुंबांत हांव जायते शिकला पयले बोबोर्त हांव शिकला मनशाचो मोग देवाचो मोग हांव शिकला बक्षाने कितें म्हणल्यार हांव शिकला सेवा म्हणल्यार कितें म्हूण हांव शिकला क्रिस्टन असल्यांक कशें कुमो करीचें म्हणलें तें हांव शिकला घरचे वंताक सो हुस्को हांव शिकला हे शेर शिकुना हांव शिकला म्हज्या कुटुंबांत हांव केवळ हांव मात न्ही तुमी तुमच्या कुटुंबांत हांव हे शिकुना शिकल्यात म्हूण हांव पात येता वैकंडी जावन तुमी शिकल्यात जे शिकुना आमच्या कुटुंबांत आमच्या वडिलांत आमी शिकल्या आनी आमी आमच्या भुरग्यांक शिकयता आनी आमच्या मुखल्या पिळगेक आमी शिकयता आमी याजक जावन विविध जाग्यांनी विविध मिसवांनी काम करता आसतना विविध लोकां मदें विविध पंगडा मदें वावरता आसतना सदां वचून विविध कुटुंबाक संपर्क केल्ल्या वेल्यार ताणें सांगचें जावन आसा एक सिंपल स्टेटमेंट आमचें कुटुंब बरें आसलें फादर आमचें कुटुंब बरें आसलें पूण आतां बरें ना आमच्या कुटुंबांत आतां तो मोग ना तो उजवाड ना कित्या खातीर युवा जाणांक ह्या भुरग्यांक आपल्या घरा भितर वचूंक नाका कारण कितें म्हूण सांगल्यार आमच्या कुटुंबाचें तें फावंडेशन कुटुंबाची ती बुन्याद हालोंक सुरू जाल्या फॅमिली फावंडेशन हॅज शेकन वीकंड कसली ती बुन्याद आमच्या कुटुंबाची आमच्या कुटुंबाची बुन्याद जावन आसा मोगाची आमची कुटुंबाची बुन्याद जावन आसा मागण्याची आमच्या कुटुंबाची बुन्याद जावन आसा सेवेची आमच्या कुटुंबाची बुन्याद जावन आसा समजोवणेची ही बुन्याद आमच्या कुटुंबांत हांव पयस केल्या बुन्याद हालोंक बैसरल्या त्या देखून आमची कुटुंबां वांटे फांटे जावंक बैसरल्यात बेसा जावच्या वाटेर आसात आमची कुटुंबां वांटे फांटे जाता आसतना आमची भुरगीं आमकां पळयतात आमची युवजनां आमकां पळयतात आमी कसली तांकां देख दिता आमची देख तांणी घेतात आनी तांकां तांणी आतां वाटेर आसात दे आर इन द क्रॉस रोड्स तांकां कितें करचें म्हूण कळना खंय वयचें म्हूण कळना खंयच्या दिशा धरचें म्हूण कळना खंयची सरकी विसवण घेवची म्हूण तांकां कळीत जायना कित्याक आमच्या कुटुंबांत वांटे फांटे जाल्यात दाखल्या सांगचें तर 7-8 वर्सां आदीं हांव मुंबयच्या एका पिरगेजीन वावरता आसतना म्हजी सेवा दिवन आसतना एक
ग्रेस्त सवेत चड म्हजे येता आनी म्हाका सांगता फादर म्हाका म्हज्या घरा वचूंक नाका म्हजे आवय बापूय म्हाका सदांच इरिटेट करतात सदांच म्हाका केरी केरी करतात म्हाका म्हजोच म्हणलो एक फ्रिडम ना घरा भितर रिगोवंक नाका फादर हांव खंय जाल्यार पयस वेता फादर म्हाका जाय आसले पयशे म्हजे कडेन आसात ग्रेस्त काय म्हजे कडेन आसा म्हजेच म्हणलें ते बरें कार आसा म्हाका जाय आसले फुटले फ्रेंड्स आसात हांव पयस गोंयांत वचून वस्ती करता फादर हांव आयकलो थोडो वेळ उपरांत ताका सांगलें जायत वेताय वस प्रॉब्लेम ना वेताय म्हणतो वस म्हाका प्रॉब्लेम ना आवय बापायक प्रॉब्लेम आसचे ना वस पूण वेचे पयले एक कंडिशन आज वचा नाका फाल्यां वचा नाका हो हप्तो एक हप्तो घरास राव नेक्स्ट वीक तुजी सटली बटली खंय जाल्यार वच तूं म्हाका प्रॉब्लेम ना एक हप्तो घरांच राव तूं ते घरा रावल्या पावना हर एक दीस हर एक घंटो म्हजे सांगता तुवें करचें जाय हर एक दीस एक घंटो म्हजे सांगता तुवें करचें जाय जायत म्हणाले ते हर एक दीस आयले म्हजे शशी उलोवंक विचारलें हांव उलोवंक विचारलो ताका शिकोवन सुरू केलें कोटा म्हळ्यार कितें कुटुंबाचो महत्व कितें आमी कितें जाय ह्या विशयान उलोवंक विचारलो एक हप्तो जालो 7 दीस ताका सांगलें हांवें एक हप्तो जालो मग 7 दीस जाले आतां खंय जाला वस्तू ताका ते म्हणाले ना फादर हांव वचना खंयसर वचना हांवूच म्हज्याच आवय बापाय सांगत रावता आतां म्हाका कळीत जालें म्हज्या आवय बापायचो महत्व म्हज्या कुटुंबाचो महत्व हांवें खंयचे खुशेन वचूंक जाय म्हणली एक दिशा म्हाका मेळ्ळी म्हणजे जिणेची दिशा म्हाका मेळ्ळी त्या खातीर हांव खंयच वचना फादर हांव सिद्ध घराच वता आनी म्हज्या आवय बापाय कडसून सूख मागता म्हणालें आनी ते घरा वचून रावले वे म्हज्या मुखार बाबान आनी पयलीं तशेंच जायती युवा जण आसात आमच्या कुटुंबांनी आमच्या वाड्यांनी आमच्या समाजान अशें जाता आमच्या युवा जनाक तांकां खंयच्या दिशार वचचें खंयच्या कुशीन वचचें म्हण तांकां कळीत जायना खंयची विसवण करची म्हण तांकां कळीत जायना त्या देखून जायते आमचे युवा जन जायत्या ड्रग्साक वळख जातात ड्रग एडिक्ट जातात व्हिडिओ गेम्सांत वळख जातात ऑनलायन गेम्साक या फ्रॉड माफियाक वळख जातात आनी आपणाचो जीवच काडून वतात खंय वचचें म्हण केलें जायना तांकां तांकां सारकी दिशा दिवंक सारकी विसवण करूंक आमी तांकां उत्तेजीत दिवंक जाय वे म्हज्या मुखार बाबान आनी पयलीं त्या देखून आयचे पयले वर्सा पयस आमकां कितें करीत जाय म्हणलें तीन संगती आमकां सांगता शिरेकाचो बूक 3रो अवस्थर 17 वळ म्हण सांगता तुजें काम खालतेपणान कर खालतेपण मनशाचो मोग कर लणविकायेन चल हे तीन संगती कशे आमी चलाचे म्हण आमकां दाखयता आनी आयच्या वांचनांत ग्रेस्त मनीस ताका एक खुशी आसा हांवें सस्तेंक जिवीत जोडीचें म्हणलें त्या देखून जेजू कडेन येवन विचारता सोमिया बरें मेस्त्री हांवें सस्तेंक जिवीत जोडी जाय तर आमी कितें करीत जाय जेजू ताका सांगता तुजे कडेन उपादेश आसात मग देवाचे उपदेश आसा तुमचे कडेन ते पाळ्ळ्या पुरो तो बरो व्यक्ती
बरो युवक ताका कळीत आसतलें कितें उपादेश म्हणलें मागणें कितें म्हणटा कळीत आसा नोवेना कितें म्हणटा कळीत आसा भक्ती करण्यो कसले म्हणटा कळीत आसा ताचे भुरगेपण अर्थान ताका कळीत आसा मागणें म्हळ्यार कितें हर एक दीस तो मागणें करतालो हर एक दीस नोवेणें करतालो पूण चीज सांगता तुवें केली जाल्यार एक काम मात बाकी आसा तुवें केली जाल्यार एक काम मात बाकी आसा तें जावन आसा तुका जोडूंक जाय आसली त्या सस्नीक जिविताची आडखळ ती आडखळ जावन आसा आस्तबोधीक ग्रेस्तकाय हांव ग्रेस्तकाय आस्तबोधीक पाठ म्हूण सांगना पूण ते ग्रेस्तकाय आस्तबोधीक देवाक महिमा दिवच्या खातीर आमच्याच फायद्या खातीर न्ही ती ग्रेस्तकाय म्हज्या स्वार्था खातीर हांव वापरता जाल्यार म्हजी आस्तबोधीक हांव म्हज्या स्वार्था खातीर वापरता जाल्यार म्हज्याच खुशीक हांव वापरता जाल्यार आमी देवा विरोध वता देवाच्या मोगात हांव पयस वता तर म्हज्या मोगाल बाबान आनी भयणीनो क्रिस्त मनशाक सस्तेक जिवीत सोडूंक मन आसतलें आम्हा सर्वांकी सस्तेक जिवीत सोडूंक मन आसा तर आमी कितें केलें आमी केली जाल्यार इतलेच देवाच्या कुशेक आमी कालतेमान घाली जाय कशें मोर येन देवाच्या कुशेक कालतेमान घाली आमी देवाच्या कुशेक कालतेमान घालूंक जाय आमच्या युवजनाक आमी देवाक समर्पण दिवंक जाय आमच्या भुरग्यांक आमी देवाक समर्पण दिवंक जाय तो वळखंडे जावन आमचे समाज सुम्याच्या ब्रेस्तकायेन भरतले आमची कुटुंबां सुम्याच्या मोगांत भरतले आनी तोच मोग दुसऱ्यांक आमी वांटून घेवंक पावतले तर आमच्या कुटुंबांत आमी खरो मोग वाडोवया हागे मसर पयस करया दुबाव पयस करया आमच्या कुटुंबांत मागणी बरो संबंद वाडोवया वायट सवयो पयस करया आनी आमच्या युवजनाक बऱ्या जिणेच्या दिशे कशी जाय आसल्यो वचूंक वाट आमी दाखोवया आमीन कडून सुमिया आमी वेदी सशेन जमल्या आमकां समे जेजू संगी धन्या तुका समर्पिता कोवा उंडो दाका सरो आमच्या कष्टवावर आसो स्वीकार कर संया बेसाव घाल धन्या पवित्र वाव आमचो काणी कडून संया आमी वेदी सशे जमल्या समे जेसू संगी धन्या तुका समर्पिता म्हज्या बाबा भयणीनो म्हजें तुमचें बलिदान
सर्प जाजे बापा कमांत जाऊन मागात हे तुमच्या हाताने बलिदान आपल्या मानात महिमे आमच्या आणि अख्ख्या पवित्र सभेच्या आदरात सर्वेच पद मानून घेऊ. सर्वेस्पुरा भगेवंत धर्मता सांसुदान आपणाक आपयल्ला जिजूच्या मोगान बरोवन ताचे सोडवण परगटूंक संतोषान आपलो जीव करसिलो आनी रगत वरयले तेच सोडून आमच्या काळाच्या मनशांक कळीत करूंक आमी तुका आतां भेटयता. त्या आमच्या सगळ्यांची बलिदाना वरवीं आमकां उर्बा आनी बोलती क्रिस्तमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पो तुमच्या सवे आसूं तुमच्या सवे आसो तुमची कालचा उबारुया आमी ती सर्वेश्वरात उबारता सर्वेस्परामच्या देवाक दिन वासुया भय आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा पुदुदस्नच्या देवा सर्व कलेने सर्व ते आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कादुनी तसं आमच्या फायद्यासो तुझी पवित्र सभा पवित्र एकूण जावन ह्या संवसारांत सुद्धा उर्शाक आनी सगळें शिकवण सगळ्या मनशांक प्रकट करच्याक तुवें ती धर्मदुतांच्या बुनयादेचेर तीर आनी गट बांदून दवरलाय. देखून आतां विश्वासा आनी मोगान निरंतरी आमी तुजें कीर्तन करता आनी श्रींच्या दळबऱ्या संगाती संतोष आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेश्वर तो सगळ्यांनी संसार भरला तुझ्या बापा खरंच तुम पवित्र तुम सगळं पवित्र सभेची सेर तुझ्या पवित्रात्म्यातून हृदयाने पवित्र कर मागता जावं की आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूट आनी रगत आपल्याच कुशीन कस म्हणून सत्संगाच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो म्हटलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी स्मेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बस समर्पणची. त्या स्पिरीट जेवण जाता आसतना एक कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आणले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्ती कराचे हे रगत फतकांचे बक्षाने मेलच्याक तुमचे पसत आनी समेस मनशा पसत वरवतले हे म्हज्या उडासाय करात. बहुत सगुट परगटूया सया जेजू तुझे मरण आम्ही समरता तुझे पुनर्जीवन आम्ही परगटा तुझ्या
जेसूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपण उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वांची सुखा समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केले दिन कमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कोट सुतला हांव समेजता पवित्र एकठांय कर म्हूण नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आख्या प्रितमेचेर विस्तारलेली तुजे भविष्य सभेचो उडास करी. फ्रांसीस आमच्या पापा साहेबा, पीटर पॉल आमच्या गोडी बापा आनी सगळी येजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोच मेळ्या त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां जे इश्ट गतीन मरण बरें समेस्त तुजे फर्ज जळी त्यो मूख अमल भाव कर आम समेस्तांची दया कर म्हण मागता. आमकां आमरी देवाच्या माये सांगता बागेन जुदय तुज्या पोती सांगता बागेन धर्म तूं सांगता बागेन जेवतात देव सांगता आनी सगळ्या तुका मान घाल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखात आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गांव आमकां फावो कर क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सवंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सुरणाची आज्ञा मनात धरून तनेच केल्ले प्रार्थन तिरगेवन म्हणूया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळण्या पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्पुरा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सर्वच काही आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडून राजेश क्रिस्त येणे बरोस आतां आमकां तुज्या उदार काकोतेन सर पातकांतले सुटय आनी सर आकादांतले वाचय. कित्याक रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनार. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुजे धर्म तांक म्हळें तमकां शांती दवरता म्हणजे शांती तमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबरदाची दिश्टी घाल आनी तुजी कशी परमेत्का शांती एकवटान सांबाळ. तो जियेताय आनी राजपड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. तुमच्या सवे आसूं. आनी एकवटा सुगुर्त जावन एकामेका शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हे सवनसा देवाचे शिले संसाराचे पाप करता ती शिलेच्या चुना पिलां ती सुभागे. सम्या तुवें म्हजे भितर आमच्या म्हाका फोना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मगळ बाबणीनो पवित्र गुमगारां समेस्तांनी जिबेर मात्र सेवसो आतारनी जिबेर मात्र. जेसू मोगाळ जेसू दयाळ म्हजे थंय येवंका शेतां. स्वागत तुका कळसा म्हज्या
आत्म्याक म्हज्या घटाय म्हाका ओपून दिताय आत्मिकान जाताय सस्नीक जिवीत म्हाका लाभोन तुलसार जीव पिलोय अकमान सुसून जीवन अर्पून तुकाच भेटोन दिलोय तुजे कुशे त्याग केलोय बापा कुशे हार जालोय जेजू मोगाळ जेजू दयाळ म्हजे थंय येवकाशताय स्वागत तुका कळसा म्हज्या आत्म्याक म्हज्या घटाय तुकाच म्हाका ओपून दिताय आत्मिकान जाताय सुमिया जिजू कमेर गांधी मिया आमच्या मोगान बरो आमच्या खाळ संतो आयला समी आमच्या देरा तूं एकी वचन तुजे थंय ती सकत आशिल्ली ती सकत देवाचे कुशे काल तुवें करसिली आमच्या युवजनांनी आपली सकत तुजे कुशे प्रमाणे करसूंक समाजाच्या उदरगते खातीर वावरूंक कृपा ती म्हूण मागता तुवें गेले सर बरेपणा कर गांधिता अर्गां तुका समिया जेजू अर्गां तुका समिया जेजू समिया जेजू अर्गां तुका समिया जेजू समिया जेजू अगलाब तुका समिया जेजू समिया जेजू आराधन तुका समिया जेजू समिया जेजू आराधन तुका समिया वाईटांतले विघ्नांतल्यान वरांतले निवारलेल्याक अर्गां तुका समिया जेजू त्याची बरी भलायकी दिल्ल्या खातीर अर्गां तुका समिया जेजू त्या मरणादी पिड्यांतल्या आमकां राखून व्हेल्ल्या खातीर अर्गां तुका समिया जेजू बरी नीट फोव केल्ल्या खातीर अर्गां तुका समिया जेजू पळोवचे बाग फोव केल्ल्या खातीर अर्गां तुका समिया जेजू घेवन मिसाचें बलिदान भेटोवचें बाग फोव केल्ल्या खातीर अर्गां तुका समिया जेजू अंतरे मिसाचें बलिदान भेटोवचें बाग फोव केल्ल्या खातीर अर्गां तुका समिया जेजू उतरांनी तुज्या पवित्र युकरिस्तीक जेवणान आमकां ददोशी केल्ल्या खातीर अर्गां तुका समिया जेजू समेस्तांच्या इवाजणा खातीर अर्गां तुका समिया जेजू आम्हा हर एकल्याच्या बरेपणा खातीर अर्गां तुका समिया जेजू Praktuyam Bomogal Papa Bhagavant Devacha Zaite want Mona Pasat Ya Navincha Disa Ya Samskar Amisumramla Tanto Gatlia Tucha Putacha Maivant Kudirekta Urvi Tucha Pavitatman Am Kambar Antache Bachena Mara Puryanto तुझ्या मुखांत सेवेंत आमकां तिरोवंक कृपा दी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावे आमेन इकडे बरोबर श्याम मोगाच्या भाव भयणीनो सांजुदाच्या पुंतळाक तुमकां मोगाचो स्वागत मागता नोवेनाच्या दुसऱ्या दिसा तुमची ते सांग घेवन तुमी ह्या पुंतळाक आयल्यात तशेंच माध्यम मुखांत्र हे नव्यानाचे मीस तुमी भेटयतात तुमकां समेस्तांक बरो स्वागत मागता भोभक्तीपणी मिसाचें बलिदान भेटयलेल्या तुमकां समेस्तांक अभिनंदन पडयता सांजूतात देव तुम हर एकल्यांक आपल्या बेसांवांनी बरोवन दी तुमचें जिवीत सुखाचें संतोशाचें समृद्धचें जावं दी म्हणून समी जेजू क्रिस्ताची
बेसांवांनी आशिर्वादां मागून धाडून दी म्हूण आमचे मागणें तुमचे खातीर जावन आसा. पयल्या शेनवार नोव्हें असो तिसरो दीस ह्या दिसा कुटुंबांत पिडेस्ताची सेवा देवाची सेवा बवार्थ आनी बरवस्तो पिडेस्तांच्या भलायकेक आदार सांजूद पिडेस्तांचो बरवसो म्हणल्यार संदेशा काल नोव्हें असो तिसरो दीस आमी आचरण करता. पिडेस्तां खातीर विशेश करून मागता देखून ह्या संभ्रमाचेर तिसऱ्या दिसाच्या नोव्हेनाच्या मिसाक तुमकां मोगाचो स्वागत मागता. हे मिसाचें बलिदान भेटयतात मनादी बाब विवेक दीपक पिंटो किन्नेगोळीचे सहायक विगार देखून व्हडा संख्यान हांगासर येवन हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आनी ह्या मुखांतर पिडेस्तां खातीर विशेष करून मागोवंक तुमकां आमी आपोवणें दिता. फाल्यां सकाळीं 10:15 वरार तेर्स 10:30 वरार मीस उपरांत नोव्हेन सक्रामेंताचें आराधन आसा. ह्या सर भक्तीक रितीन वांटेली जावचें दनपारां 12:30 भक्तिकांक जेवण आसा. ह्या सर कार्यांक तुमकां मोगाचो स्वागत मागता. ह्यो सुआयतार ह्या पुंतळा कुंपरी सुआयतार त्या दिसा सांजे 4 वरार पक्षिगिरे पेंडेतावन इगर्जे पर्यंत वजां पुरशांव आसा. सर्वेस्परा देवान तुमचेर उतरल्या सर्व बरेपणाक देवाचो आदार मागून देवाक रुपकारी जावन उपकारी मनान वची बांदूंक तुमकां आमी आपोवणें दिता. वजींक कसलीं जातात, कितलीं व्हडी जातात, कितलीं ल्हानी जातात, पूण ती मोगान बांदूंक तुमकां आपोवणें दिता. वजी बांदतना पाड जावंच्यो वस्तू बांदिनाकात, पूण कांय थोडे दीस उरच्यो तसल्यो वस्तू आमकां जेवणाक उपकारच्यो तसल्यो वस्तू बांदूंक तुमकां आमी आपोवणें दिता. वजें हाडून येया, आमकां कुमोग करा, आदार दिया म्हूण विनंती करता. 4 वरांच्या पुरशांवाक वजें हाडूंक साध्य जायनासलेलीं किन्नेगोळीच्या परिसरांत तेणें आसलेल्यांनी चेतन बेकरेंत प्रकाश बेकरेंत तशेंच लिनाबायाच्या अंगडी तुमी दवरयेत थंय दानाटची मांडावळ आमी करतले. हांव मोगाच्या बाबडीनो त्या दीस सांजेर 5 वरार हांगासर संभ्रमी कंपरीचें मिसाचें बलिदान ताचे उपरांत हांगासर मोटवें नोव्हेन उपरांत आराधन आनी सक्रामेंताचो पुरशांव आसा. युक्रिस्तीक पुरशांव आसा. पक्षिगिरे पेंटे पर्यंत वचून पाटी येतले हांव आनी हो गद्दाड्याचो पुरशांव जेजूक परगट रितीन मान करूंक आमी व्हडा संख्येन वांटेली जावंक तुमकां आपोवणें दिता. ताच्या उपरांत हांगासर भक्तिकांक जेवण आसा. हे जेवणांत वांटेली जावंक आपोवणें दिता. सोमारा सकाळीं 10:30 वरार हरशांचे बरीस नोव्हेन मंगळारा सामुहीक काजार असो दीस त्या दिसा मीस सकाळीं 9:30 वरार आमचे आदले गोळी बापू भेटयतले अदीक मनादी दोतोर लुईस पॉल सोजो आनी हांगासर काजरी जोड्यांक लग्नाचो बेस ते दितले. ताचे उपरांत हॉलांत मोटवें हांगासर ह्या ओकलेनोऱ्या उल्हासूचें कार्य आसतलें. भक्तिकांक जेवण आसा. बुधवारा नोव्हेन सकाळीं 10:30 वरार आसतलें नोव्हेन मीस. ताचे उपरांत ब्रेस्ताराय सकाळीं 10:30 वरार नोव्हेन मीस. शुक्रारा सांजेर 6 वरार पक्षिगिरे पेंडेंट सांजुदाच्या इमाजीचें आशिर्वचन उपरांत चेरलाचो पुरशांव आसा. उपरांत संभ्रमीक मिसाचें बलिदान आनी बलिदाना उपरांत मोटवें नोव्हेन आनी मोटवें आराधन उपरांत सर्व भक्तिकांक जेवण आसा. हे सगळ्या बेसपाच्या संभ्रमाक वांटेली जावंक तुमकां आपोवणें दिता. ह्योसो शेनवार फेस्ताचो दीस संभ्रमाचो दीस सकाळीं 7:30 वरार फेस्ताचें सादें मीस. सकाळीं 10 वरार फेस्ताचें संभ्रमीक मीस भेटयतात आमचे गोळी बाप अदीक मनादीक पीटर पॉल सल्डाना आनी ह्या गोळी बापांक सकाळीं 9:30 वरार आमच्या गेटी लागीं आमी स्वागत करतले. आनी उपरांत 9:45 वरार हांगासर मानाच्यो म्हणजे हांगासर मुर्दमाच्यो वाती आमी वांटता. उपरांत संभ्रमी मिसाचें बलिदान हे सर्व भक्ती कार्यांक तुमकां मोगाचें आपोवणें दिता. ह्या संदर्भार नोव्हेना संदर्भार मिसां दिवंक आसा तर वेळार दिया. फेस्ता संदर्भार मिसां दिवंक आसा जाल्यार पिरसां तुमी दिवची. तशेंच फेस्ता संदर्भार पुलनी पुलाची पाकडी दिवन हे संभ्रमाक वांटेली जावंक आनी आदार दिवंक तुमचे लागीं विनंती करता. फुलांक बँडाक तशेंच जेवणाक तशेंच लायटींग डेकोरेशन इत्यादी जायती कोर्स आसा तुमी जाणांत. आनी काजरी सामुहीक काजराक जायतो खर्च आसा. हे बाबतींत पुलनी पुलाची पाकडी दिवन सहकार दिवंक लो दिता. पिर्जेंत रावन कुमक करा. सादी पिर्जेंत रुपये 1,000, फेस्त पिर्जेंत रुपये 5,000, प्रधान पिर्जेंत रुपये 25,000, महापुरुषक पिर्जेंत रुपये 50,000 वा
सामूहिक काजाराक पोषक ₹15 25,000 दिवन सहकार दिवंकी तुमकां आमी आपोवणें दिता नंतर पुल्ली पुलाची पाकळी दिवन तुमी सहकार दिया खंडीत सांजू तूं देव तुमच्या खातीर मागता आनी हे खंडीत तुमच्या खातीर विनंती करता आनी जेजूचे भरपूर आशिर्वादान तुमकां फोव जातली 29 तारीखेर आयतारा संजे 6:30 वरार बलेच्या प्रका पंगड आसो तेलेगे दबळ्ळी देवदास कापी कडेन बरोवन निर्देशीत केल्लो सुपरहिट नाटक पुधार दितात म्हणून हांगासर खेळून दाखयतले हे संभ्रमाकी तुमकां मोगाचें आपोवणें दिता मोगाच्या भाव भयणीनो हांगासर आमचे स्टॉल आसा स्टॉला भेट दिया थंयसर बेंजर केल्लें मीठ तेल उदक मेथ्यो रेली कोकरीस इमाज्यो इत्यादी सर्व आसात ह्यो सगळ्यो वस्तू आमच्या आत्मी झुजावेर झुजोंक आनी जैज जोडूंक आदार दितात त्यो भक्ती वस्तू वापरूंक तुमकां आमी आपोवणें दिता सांगातास हांगासर दैवी वखदां आसा गांठी दुखी गॅस्ट्री पिडे भुरग्या पिडे संबंदी वखदां तेलां ऑफिसान मेळटा ती तुमी घेवन तसो फायदो तुमी जोडचो तशेंच कॅमराल सरकारी आस्पत्रेंत तावन हांगासर दाक्तेर आनी सिबंदी वर्ग हांगासर आयल्यात तुमच्या कुडीचे तपासणी करच्या खातीर हांगासर जावंक बरो पडको आनी तकली पडो ताप शेळ कोंकली गांठी दुखी गॅस्ट्रिकाचे समस्ये मायग्रेन इत्यादी कसलेय आसा जाल्यार स्पॉन्डिलिटीस इत्यादी आसा जाल्यार थंयसर ती वखद दितात आनी तुमची सेवा करतात तसो फायदो तुमी जोडचो ಕೆಮ್ರಾಲ್ ಇಲ್ಲಿ ಬಂದಂಥ ಆರೋಗ್ಯ ಸಿಬ್ಬಂದಿ ವರ್ಗದವರಿಗೆ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ನಮ್ಮ ಈ ಪುಣ್ಯಕ್ಷೇತ್ರದ ಪರವಾಗಿ ತುಂಬ ಹೃದಯದ ಸ್ವಾಗತವನ್ನು ಬಯಸುತ್ತೇನೆ ಹಾಗೂ ತುಂಬ ಹೃದಯದ ಧನ್ಯವಾದಗಳನ್ನು ಸಮರ್ಪಿಸುತ್ತೇನೆ. ಸಂತ ದೂತರ ಮುಖಾಂತರ ಸುರೇಶ್ವರ ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿ ತಮಗೆ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಆಶೀರ್ವಾದವನ್ನು ನೀಡಲಿ ಎಂಬುದಾಗಿ ನಮ್ಮ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ನಿಮಗೋಸ್ಕರ. मगाच्या भावभणीनो आयचें जेवण तयार केलां पवित्र काळसा वाड्याकारांनी तांचो मनपूर्वकी उपकार भोगता. देवाची भरपूर आशिर्वादां तांचेर आनी तांकां कुमक केल्ल्या समेश तांचेर मागता. आयच्या दिसा जेवणाक आमकां चिकन स्पॉन्सर केलां जेसन डेल्सिया आनी जेड जोई सल्डाना पवित्र काळसा वाडो तांचो मनपूर्वकी उपकार भोगता. देवाची भरपूर आशिर्वादां तांचेर तांच्या सगळ्या जिविताचेर हांव मागतां. सुरेस्पो देव तांकां आनी आमकां हर एकल्यांक प्रतिरितीन हांगासर आज नव्यानाक आजार आशिल्ल्या माध्यमा मुखांतर हांगासर नव्यान करतल्या तशेंच हांगासर जेवणाक कुमक केल्ल्या आदार दिल्ल्या समेस्तांक सुरेस्पो देव आमकां बेसांवांनी बरोवन दी म्हूण आमचें मागणें जावन आसा. परत तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. नव्यानाक आयतें जावया. पात्रण सांजता देवा आमचे पासत विनंती कर. पात्रण सांजता देवा आमचे पासत विनंती कर. पात्रण सांजता देवा आमचे पासत विनंती कर. बाबाचे नी पुताचे नी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. बाबानी नसरकी समसो मोगाळ बापाच्या आमचे मागणे ऐकता. बगे उजूता देव सरकार सांजे तुझ्या जीवनपणाच्या महिमेत असून आमचे बसवत विनंती करता. सांजुता देव इरसांत भक्त प्रत्येक जण मरी आमचे सरकेची माई आमच्या मजतींचे जो आमच्या एकमात्र मध्यस्थ मारी फात आम्ही सांगता मागया. समिया जेजू क्रिस्ता तू आमचो मध्यस्थाने देवाच्या घराण्या सोबत भाव तुका आमी आमचे मागणे भेटयता. तुका निधन दुजूतात देवाक असलेल्या प्रत्येक इश्टा कधी स्वामी उगडास करता. भगवंतात देवाच्या मोवाळ मोगाक आमी आमचे मागणे मेळयता. हे जेजू मनशाच्या कुटुंबातय तुवें दाखोवच्या परबीन मोगा खातीर आमी तुका दिन वाचता. तुज्या कुर्साच्या मरणाक आमचे मागणे आमी लक्षल्यान मेळयता. त्या बलिदाना वरवीं देवा बापाक निरंतर हुकलाप लाभता आनी समेस मनीस देवा मनवतात. जेजू आमच्या बाबाचो उद्देशी तूं आतां खरोच आमच्या मदें आसाय म्हण आमी सत मानता. तुज्या पवित्रत्मे वरवीं आमचे ते देवस्थानी पेले सुकरो मोग वाडय. आतां आमी बगे उजूता देवाच्या विनवणे तुज्या बारी पादू अर्चो करचो आनी यात्रेक तुज्या दैवी कुशे प्रमाणे तुज्या री करतलोय म्हण आमी बसता. ही जेजूच्या पवित्र उदार काळजा सर आमचे पातीने आमी तुजे थंय दवरता. तुका सो महिमा मान नकळाप सदां सर्वदा आमेन. एकडी बरोबरशें मोगाच्या भाव भयणीनो आमची ते सवांग सर आसात ते सवा आतां आमी भक्तीन उबारया. 17 जणांक बरी भलायकी फोव जावंक 9 जाणां बऱ्या सांबाळाचें काम मेळोवंक 8 जाणां बऱ्या कुटुंबाची सिरी फोव जावंक 13 जाणां परगांवाची विजा फोव जावंक 7 जाणां काजरी जोड्या भुरग्याचे देणे फोव जावंक 18 जाणां शिकोवन बरी मत करपा फोव जावंक 16 जाणां तपायांची गांठी दुखी गुण जावंक 16 जाणांक बरें घर जागो फोव जावंक एकल्याचे सगळी काजराची तशेंच रोसाची कार्य बऱ्या तन जावच्याक
एकल्याची गोमटेची शिरेची तकलेची संपूर्ण रिती गुण संवच्या एकल्याच्या पाठीच्या कण्याची कुशीच्या बरीची गुण संवच्या खातीर एकल्याची सगळी कुडींतली एसटी पिढा गुण संवच्या खातीर एका उदरपुराच्या वैबरी भलायकी फोव संवच्या खातीर एका कुटुंबात शांती समृद्धी रास संवच्या खातीर एकल्या कुटुंबाच्या त्या जाणांक योग्य विसा फोव संवच्या खातीर एकल्याक रीण फारी करून कुरपा फोव संवच्या खातीर एकल्याच्या जाग्यांत असलेली सगळी ती कृषीची कीड संपूर्ण रितीन नासवच्याक आनी बरी कृषी रुतां जावच्या खातीर एकल्याच्या बरवेलांत बरें उदक निरंतर पावस जावच्या खातीर एकल्या हाती धरली सगळीं कामां शाबीदान पंथा पावच्या खातीर त्या गजालाची तकली बडाबड मायग्रेन गुण जावच्या खातीर त्या गजालाच्या आतां पांयांची गांठीची दोगी गुण जावच्या खातीर एका PUCच्या उत्तम शिक्षण सोडून गेल्लेल्या एका चलयेक मदीं समाधान संतोष आनी पॉझिटिव्हिटी एनर्जी फावो जावच्या खातीर तशेंच MBBS चेरक्याक बरी भलायकी आनी शिकोवंक जाणवाय गिन्यान जुडुकाय फावो जावच्या खातीर एकल्याक कानाच्या भितर दूख आसली ती गुण जावच्या खातीर एकल्याचे UK नर्सिंगाचें काम फावो जावंक दोगा जाणां कुटुंबांत आसले समस्या परिहार जावंक 6 जाणांचे आमाल पिवण येतावन सुटका मेळोवंक त्या जाणांक हट राग सिद्ध पयसो सोंग तशेंच 19 प्रत्येक ते पासून म्हाका विनंती केल्या तांच्या संगात आमची मागणी गुंतया आमची मागणी उबारया सर्गीच्या बापा पुता पवित्रात्म्याक आमी ओगळाप दिवन आमची मागणी उबारया दिमी घालया अर्गां तुका समिया जेजू अर्गां तुका समिया जेजू अर्गां तुका समिया अर्गां तुका समिया जेजू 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 अर्गां तुका समिया अर्गां तुका समिया जेजू अर्गां तुका समिया जेजू अर्गां तुका समिया जेजू अर्गां तुका समिया जेजू हालेलुया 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 नवीनाचे मगणे मंदर्श्या म्हज्या मतीर काळू काडून म्हजो बाबार्थ दंडोडो पेसाडच्या म्हज्या आत्म्याच्या वैरीक तूं तुज्या पस्तले पदवेन पयसा उंडाय इवत्या संता म्हज्या काळजाच्या गुण्यात हांव तुका ओला मारता आशा सल्लेल्या बरो सुरूचे करीत ताणें तुका देवान दिलां म्हजे जिणेचे कांटे गुंटे म्हज्या काळजाची गोडसाण हांव तुका भेटयता तुज्या मोवाळ माई पाशी नवा देखीत तूं म्हाका मोगान आदर्शन सुदारसन वर व्हडा पतीने तुजे कडेन मागलोप करता म्हाका जोड दी अशें आमचे समियाचे तुजे महिमे वंदना तुज्या मजतीन अदीक अदीक परगडलेलें जावं आमेन मंगळ पापडीनय कडी परतोळे दांपिया ही कडी परतोळे दांपिया आनी प्रतिरितीन सांजू दामरी फलापलेल्या बरेपणाक आमी अर्गां दिवया आमच्या हाताचे दौऱ्या दोळे दांपिया आमच्या जिविजांत सांजू ताद्या मुखांत लाभलेल्या बरेपणाचो उपकार वावडून सर्गींच्या बापा पुता पवित्र आत्म्या अर्गां दिवया 8 जाणां बरी भलायकी फोव जाल्ल्या खातीर एकल्याचो ब्लड रिपोर्ट नॉर्मल जाल्ल्या खातीर एकल्याची ताप शेळ कोंकली गुण जाल्ल्या खातीर एकल्याचें ऑपरेशन बरें जाल्ल्या खातीर 6 जाणांचे बरें खांब फोव जाल्ल्या खातीर एका काजरी जोड्या भुरग्याचे ताणें फोव जाल्ल्या खातीर एकल्या गमटेची श्रीची गुण जाल्ल्या खातीर एकल्याच्या कुशीच्या बरीची आनी पाटीच्या कण्याची उणी जाल्ल्या खातीर गॅस्ट्रिकाची पिडा एकल्याची उणी जाल्ल्या खातीर एकल्याच्या बरवेला बरें उदक फोव जाल्ल्या खातीर एका उदरपुराच्या बरी भलायकी फोव जाल्ल्या खातीर एकल्याक उत्तम कॉलेजींत उसली सीट फोव जाल्ल्या खातीर बरें एडमिशन फोव जाल्ल्या खातीर एका PUCच्या भुरग्याक बरें पास करून मुखलें शिकाप वचोंक आदार दिल्ल्या खातीर तेका जण तकली बडाबड गुण जाल्ल्या खातीर एकल्या हाती धरले सगळे कामां शाबीतान पंथा पावलेल्या खातीर एकल्या रीण फारीक करून कुरपा मेळ्ळेल्या खातीर तशेंच 17 जाणांक मागून उपकार मेळ्ळ्या खातीर अर्गां दितात तांचे सांगता आमचे अर्गां गुंतया सगळींच्या बापा पुता पवित्र आत्म्याक आमी अर्गां दिवया हात बारया निरंतर देवाची त्रिंदादीची स्तुती कर सांगाता म्हणया अर्गां तुका समिया जेजू अर्गां तुका समिया जेजू अर्गां तुका समिया जेजू हालेलुया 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 हालेलुया
Hallelujah, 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 Hallelujah. हालेलुया मगर बाबडी आमच्या पिढीस्त पण बसो देवाला विश्वासान मागोया सर्विस पर आमकां वायटांतली आनी अनवरांतली निवार ऐकमचे प्रार्थने सुम्या पिढीसल आमच्या बाबणीचे कष्टळू करी ऐकमचे प्रार्थने सुम्या सर्विस पर पिढीचे समर्पित सेवकरच्या समर्पितल्या धाकट्यानं सांगणी सेवकांक पाव ऐकमचे प्रार्थने सर्विस सुम्या पर सकट पिढीस्तां तळण्यानी बातकांतली निवार ऐकमचे प्रार्थने सर्विस सुम्या पर तुझ्या वरीने दवच्या पिढीस्तां जिविताची भरती बलके कुडीत मेची गिठाई दी ऐकमचे प्रार्थने सर्विस सुम्या माहिती दिसा आमी ऐकली आमच्या बाबणीची सत्य समाजारी कन सांस्कृताच्या भक्तिकांच्या जिणेत आणि आशिल्लो संतोष आणि समाधान भोग करी ऐकमचे प्रार्थने सुम्या तुझे बाबा आमचे लागीं प्रत्येक मागणी विसरले ते आमी तुका समर्पण दिता हांव तुजी खुशी वयतर ती सर्व ते समा तुज्यारी कर म्हण आमी मागता ऐकमचे प्रार्थने सगळं सुम्या बाबा गांवांत परगांव हो ते काम नासतना कुस्तोंच्या सर्व तेच्या भुरग्यांची काकुळट करी तांकां बरें काम फोक करून तांची जिवीत नंदन कर म्हण आमी मागता ऐकमचे प्रार्थने देडला बाबा सुम्या हो ती जिणी संगाती वा संगाती मेळनासतना कुस्तोंच्या सर आमच्या भाव भयणीची तुजी दाळ दिश्ट घाल तांकां बरी जिणी संगाती मेळोन तशेंच बरी संगाती वा संगाती मेळोन बरे कुटुंबाची जीवन ते देणे फोव कर म्हण आमी मागता ऐकमचे प्रार्थने सुम्या बरा भुरग्याचे देणे आशिल्ले सर काजरी जोड्यांची बेरमात पाव तांच्या काजरी जिविताच्या मोगाचें फळ भुरग्याचे देणे तांकां फोव करनाचो कुटुंबा संतोष चडय म्हण मागता ऐकमचे प्रार्थने सुम्या युवा जाणां खातीर विशेष करून मागतना सर युवा जाणां तुजी कृपेच्या बेसांवांनी भर तांची जिवीत नंदन कर ताचो फुडार नंदन कर वायट सवय बली जाल्यार समेस्तां सुटका सोडून लाभय आणि हरी एकल्यांगी तुज्या कृपेन आनी आशिर्वादांनी भर म्हण मागता ऐकमचे प्रार्थने सुम्या इस्रायल आनी पलेस्तिनामध्ये जावनचे झुजू बेगीनसर रावय थंयसर संधान सुत्रां असं जावन दीत आनी मुखांतर थंयसर शांतीचें समाधानाचें वातावरण उपसावन दी झुजाची मोडां सगळीं निवारून दीर आनी प्रत्येक रितीन आमचो लोक थंयसर आसा कस्तोन आसा आकांतांत आसा भिरांतींत आसा तांकां सगळ्यांक सुख संतोष समृद्धी आनी कामान भद्रते फावो जावन दी म्हण मागता ऐकमचे प्रार्थने सुम्या हांगासर फेस्ताचें आचरण करचें हरी एक कार्य जावं पुरो नव्यानाची जावं पुरो कंप्रेची जावं पुरो सामूहिक काजाराची जावं पुरो बेस्पाची जावं पुरो फेस्ताची वा नाटकाची हरी एक कार्य शबितान जावं तुजी कृपा तुजी सकत आमकां लाभय सर भक्तीक हांगासर येवचे हर एकल्या तुजी कृपे देण्यानी बर आनी तांकां मागलेले सगळे फोव कर फुली फुलाची पाकळी देवन समेस्तांनी हे फेस्ता दिशेन आमकां आदार आनी कुमक करूंक आदार आनी कृपा दिशे कर म्हण आमी मागता ऐकमचे प्रार्थने सुम्या आमच्या पृथ्वीचेर भुमीचेर तुजो आशिर्वाद घाल बेड्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल कृषीक बेड्या पियोवच्याक मनशाक जानवरांक मन जाती सुकण्या संवसार हर एकल्यांक बरें उदक फोव जावचें तसलो पावस आमकां फोव कर म्हण आमी मागता ऐकमचे प्रार्थने सुम्या बरे भलायकी तुजी भुरगीं तुजी मजत मागतात आमची मागणी मानून घे नमारानी एका कुळीचे माई नमन आमच्या जिवा आमरानी पुरुषा तुका मारता आमी परदेशीची बाळका या दुखाच्या कोणाक आसता आजकाल आमी वरदान करता तर तुमचे सगळे तुझे कापूर आमचेर परती आनी या परदेशा प्रांत तुजे कशें सुदी पोळ जेजू आमकां दके हे देणी मगाडी तुला उपकार मरे मगळ बाबडी नपडेस आमच्या बाबडी सुगडास काडया तांच्या बऱ्या भलायके पासून आमी मागया त्रिंदादीक मान करून सांगाता म्हणया महिमा तुका आसर पदवेदार राधे बापा कित्याक तुवें तुज्या क्लेस्पता जेजू क्रिस्ताक आमकां सुटका सोडून दिवच्या धरलोय महिमा तुका जेजू क्रिस्ता बापाच्या क्लेस्पता कित्याक तूं आमच्या सकत मनशाचे गंजेत तितलो लार्मीक जालोय आनी आमची पिडा गुण करून दिवंक कशी वेली महिमा तुका देवा पवित्र आत्मे आमच्या बसवून धरा कित्याक तूं आमचे सर्व पिडा शिडा तुज्या बळादी पदवेन गुण करताय प्रार्थुया बोदेळ बापात्म्याच्या संकस्तांनी मतेच्या वाकुडीच्या पिढीने कस्तो ज्या तुझ्या साकरांनी साकरणीचेर दयाळ दिश्ट घाल तुवें रस्त्यान तांकां नवो जीव दिवची वापरीत कर अशें पातकांतली तळ जावं पिडेशिरांतली गोण जावं बेगिस्तांनी भलायकी जोडून फोव करी क्रिस्ता आमच्या समिया वरवीं आमेन सगळेचे नवी आमचो आदार ताणे रचला सर्ग आनी संसार क्रिस्तो तुमचे सोबे आसो तुमच्या सवे आसो बोदयाळ समिया बाबत त्याच्या बुजवणदारा तुजी मीत पेन्नातलेली दयाळ आमी मागता पिडेशिरेन कस्तो ज्या तुझ्या भुरग्यांक तांचे राखण बुडय सदां समाधानान सांबाळून दीत एकामेका सुख समजणी माराबैत पयस करून एकामेका काळजात बुक्स जिवन तांकां द्वादार दी
आपल्या कष्टावर सुदारून तुझे देण तांकां आपूण बरी जाल्या म्हूण बगून दी तूं दयाळ समी सदांच तांच्या संगात राव तांच्या हातली भलायकी तांकां पाटी मेळोवन दी आनी तूं तुज्या पवित्र सभेत सदां सुगार गंध येवन दीत जो जेत आनी रासवर चलयताय ससनाच्या ससना आमेन. सदा देव बाप तुमचेर आशीर्वाद दिवं आपल्या मुखामळाचो प्रकार तुमचेर फंकोवन तो आपल्या मायपसान कुदीन वागोवन दोलभयेन तुमचेर आपली नजर घालून आनी आपली शांती तुमकां दिवं. आमेन. देवाचो एकलो सुपूत जेजू क्रिस्त बापाच्या उच्या बसला आनी आपल्या बसून प्रमाणे संवसारा पर्यंत आपले संगत आसा तो तुमचे सवे रावूं तुमचे संरक्षण करूं तुमच्या मुखल्यान रावून तुमकां वाट दाखोवन तुमच्या फाटल्यान रावून तुमची राखण करूं. देवा पळयतात जेजूच्या शिसांक उजवाडान भरले तो तुमचे ते आजचे सर वायट वस्तू उडोवन तुमची जिणी आपल्या प्रकाशान प्रज्वलित करूं. आमेन. आनी सरदार पददार देवाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्मा तुमचेर देवत आनी तुमचे सगळे सदांच आसो. आमेन. वचून या क्रिस्ताच्या मोगान आनी तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. बाबडीन थोडी मिनटां भर सक्रामेंता मुखार आमी कशी दिल्या समयाची कृपा समयाची शांती समयाची समाधान समयाची भलायकी आमी आमची करून घेतल्या भक्तीन आमी घालया आराधनाचें गीत गावया समयाची बेसांवां आमी जोडोवंक तयार जावया. देवा बापाक स्तुती महिमा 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 देवा बापा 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 देवा बापा. आमच्या सुमयांक जावं आराधन आमच्या सुमयेक जावं स्तुती जास्त आमच्या सुमयांक हांगासरच्या उंड्या रुपार आयिल्ल्या त्या सुमयाची आराधन करुया. ताका जावं स्तुती ताका जावं महिमा ताका जावं भक्तां ताका जावं स्तुती. जेजू सुमयाक स्तुती महिमा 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 जेजू सुमया जेजू सुमया जेजू सुमया जेजू सुमया जेजू सुमया जेजू सुमया
पवित्र जावं स्तुती आमच्या पवित्र जावं आराधन आमच्या पवित्र जावं महिमा पवित्रत्म्याक स्तुती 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 महिमा स्तुति महिमा पवित्रत्म्या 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 कीर्तन 9:5 या सरस प्राग उल्हासन गावया आमच्या तणाच्या कोटपान वाकानुया स्तुती गीता सवें ताच्या समोर या गीता गायन ताका वाकानुया कित्याक सरस वर्तो देव सगळ्या देवा प्रास वर्तो राय ताच्या हातांत आसात पृथ्वेचे गुंडाय पर्वताचे शिगाताचे दर्यो तसो कित्याक ताणें तो रचला ताच्या हातांनी घडलेल्या सुकी बेंताची येया मन भगवया सरपडया आमकां रचलेल्या देवा मुखार तिमी मारुया कित्याक तो आमचो देव आनी आमी ताची सर्वाची परसा ताच्या हातांत ताणें आमकां सरळ शेलयो वय आमचो देव आमच्या देवाचें आराधन करचें वर्ते भाग आमकां फावो जाला तुमची सवाब आराधन तुका देवा बापा अर्गान तुका देवा बापा आराधन तुका देवा बापा अरदान तुका देवा बापा आमच्या मोगाळ बापा आराधन तुका देवा बापा आराधन आमच्या तुका देवा सगळ्यांच्या बापा आमच्या आराधन तुका देवा बापा आब्रामाच्या इसाकाच्या जकबाच्या देवा तुका देवा बापा आमच्या पुरोजाच्या देवा अरदान तुका देवा बापा इस्रायलच्या पजीच्या देवा अरदान तुका देवा बापा आमच्या पुरोजाच्या देवा अरदान तुका देवा बापा आमच्या आबाबापाच्या देवा अरदान तुका देवा बापा आमच्या कुटुंबाच्या देवा अरदान तुका देवा बापा आमच्या घराण्याच्या देवा
आराधना तुका देवा बापा आमच्या मुखल्या संततीच्या देवा आराधना तुका देवा बापा आमच्या रचणारा आणि पोसणारा आराधना तुका देवा बापा आमचा जीव दातारा आराधना तुका देवा बापा सगळे पृथ्वीच्या रचणारा आणि त्यांनी आराधना तुका देवा बापा म्हज्या देवा आणि म्हज्या साईबा आराधना तुका देवा बापा तुमचे जबाब आराधन तुका सुमिया जेसू आराधना तुका सुमिया जेसू देवाच्या एकल्याच जनित पुता आराधना तुका सुमिया जेसू आमच्या सुमिया आणि आमच्या देवा आराधना तुका सुमिया जेसू सगळी संसाराच्या सुरंदरा आराधना तुका सुमिया जेसू मनुष्य रीती ह्या संसाराक आयलेल्या आराधना तुका सुमिया जेसू मनुष्य कुळाच्या तारोका आराधना तुका सुमिया जेसू मनुष्य कुळाच्या सुरवंदरा आराधना तुका सुमिया जेसू सगळीच्या देवा आराधना तुका सुमिया जेसू त्रिंदादीच्या दुसऱ्या जना आराधना तुका सुमिया जेसू आमच्या जीवा आणि आमच्या जीवनपणा आराधना तुका सुमिया जेसू वासकांचे शलिये आराधना तुका सुमिया जेसू आमच्या सुखा आणि संतोषा आराधना तुका सुमिया आमच्या जेसू बादशावे आराधना तुका सुमिया आमच्या जेसू बऱ्या गवळ्या आराधना तुका सुमिया आमच्या जेसू कर्या आणि निज इष्टा आराधना तुका सुमिया जेसू जिविताच्या उंड्या आराधना तुका सुमिया जेसू मनी सल्ल्या देव साईबा आराधना तुका सुमिया जेसू तूं देव शब्द सांगून संसाराक आयलेल्या आराधना तुका सुमिया जेसू मरेच्या कुशेंत जन्म घेतलेल्या पुता आराधना तुका सुमिया जेसू आमच्या सर्वा आराधना तुका सुमिया जेसू आराधन तुका पवित्रत्म्या आराधना तुका पवित्रत्म्या आराधन तुका पवित्रत्म्या आराधना तुका पवित्रत्म्या पवित्र त्रिंदादी आराधना तुका पवित्रत्म्या त्रिंदादीच्या तिसऱ्या जना आराधना तुका पवित्रत्म्या आमच्या पोसणारा आराधना तुका पवित्रत्म्या आमच्या सांभाळणारा आराधना तुका पवित्रत्म्या आमच्या सनवायच्या दातारा आणि भंडारा आराधना तुका पवित्रत्म्या आमच्या दातारा आराधना तुका पवित्रत्म्या आमच्या चिनेच्या बुसोंदरा आराधना तुका पवित्रत्म्या आमच्या चिनेच्या शांती दातारा आराधना तुका पवित्रत्म्या देवाच्या मोग दाखयत दितल्या आराधना तुका पवित्रत्म्या पवित्र पुस्तके सन्माय दितल्या आराधना तुका पवित्रत्म्या रक्षका आराधना तुका पवित्रत्म्या आराधन तुका अब्बा बापा आराधना तुका बापा आराधन तुका सुमिया जेसू आराधना तुका सुमिया जेसू आराधन तुका पवित्रत्म्या आराधना तुका पवित्रत्म्या हालेलुया हालेलुया आमच्या सुमयाची मी स्तुती केली आता आमच्या सुमयाक आमी कितले स्तुती केल्या रे उणेस म्हणी येत कित्याक ताणें आमकां रचला ताणें आमकां पोसला ताच्या जिवान ताणें आमकां भरल्या त्याच देवाक आतां आमी अर्घ दिवया ताका स्तुती केरया ताची आराधन केरया आनी म्हणया स्तुती केर सुमयाची दुनिया देवाची स्तुती केर रायाच्या रायाची स्तुती कर सुमियाची धनिया देवाची स्तुती कर रायाची रायांच्या रायाची स्तुती कर सम्याची धनिया देवाची स्तुती कर रायाची रायांच्या रायाची कळते जाया दिव्यर पडा देवाच्या मुखार तळियो पेटा हातू बारा वडा संतसा कळते जाया दिव्यर पडा देवाच्या मुखार तळियो पेटा हातू बारा वडा संतसा प्रणाम करा नामन करा सर्गींच्या बापा गायन करा उल्हास करा रायांच्या राया स्तुती कर सौम्याची धनिया देवाची स्तुती कर रायाची रायांच्या रायाची स्तुती कर सौम्याची धनिया देवाची स्तुती कर रायाची रायाच्या रायाची वय आमच्या सुमयाची स्तुती करूया आमची खालचा निदर करूया चिलच्या ऐलांनी सस्या मन आमचे पवित्र करा आमच्या दुनिया देवाच्या मनात ताच्या लगीच करूया ताच्या मोगात राहूया वर्चस्व करूया आमच्या सगळ्यांच्या रायाक जाऊन ताका स्तुती आराधन
काळजा तुमची नितळ करा जेजूच्या येण्यात मना तुमची पवित्र करा देवाच्या मनात काळजा तुमची नितळ करा जेजूच्या येण्यात मना तुमची पवित्र करा देवाच्या मनात लागी सरावर बेन तुम्ही बापाच्या सेवे ऊर्जित करा देणी तुमची सर्गींच्या रासात स्तुती कर सम्याची धन्या देवाची स्तुती कर रायाची रायांच्या रायाची स्तुती कर सम्याची धन्या देवाची स्तुती कर रायाची रायांच्या रायाची आमच्या सुमियाची आमच्या रायाची स्तुती करूया आम्ही सर्व बाणावडा सर्व आम्ही सुमियाची स्तुतिया तसं सुमी आमच्यामध्ये गाते त्या रोग्या रूपाला तच स्तुतिया सर्व आम्ही दुबळे श्रेष्ठ सर्व आम्ही प्रेम करया सगळं आम्ही समर्पण देऊया सर्व आम्ही एका ताल्यान त्याच्या स्तुती करूया वड ताल्याने सगळं आम्ही स्तुती करूया सगळ्या जीवित जाऊन नंदन जाऊन आमची जीवित सुमिया वरते त्याने समोर असतात त्या दिवसात आम्ही अर्घ देऊया राणा वडा सतया अर्घ देऊया स्तुती करूया लाना वडा मुखार सरा गीता गायनान दुपली ग्रेस एकवट जोडा जेजूच्या नावान लाना वडा मुखार सरा गीता गायनान दुपली ग्रेस एकवट जोडा जेजूच्या नावान सर्व आम्ही स्तुती कर्या वडा दाबाजान जीवित आमचे नंदन कर्या व त्या संतोषा स्तुती कर सम्याची धन्या देवाची स्तुती कर रायाची रायांच्या रायाची स्तुती कर सम्याची धन्या देवाची स्तुती कर रायाची रायांच्या रायाची हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. दया करून बसा आता. मोन्य ग्रंथ अबस्वर 22 बोल असे म्हणता सरक्या वाड्याने सलंग चरक्यांग शिकई म्हातारे प्राय लेखून ते संसोना सरके वाड्याने सलंग चरक्या शिकई म्हातारे प्राय लेखून तो ती संसोना वेमच्या मुघल बाबानं आणि बहिणीनं आमच्या युवजनाक वडिलांची कशी सेवा करची म्हणजे आम्ही दाखवून दिवंक जाय. जेन्ना आम्ही आमच्या वडिलांची सेवा करता आमची भुरगीं आमची युवजन आमकां पळयतात आनी जेन्ना आमी म्हातारे जाता आमी प्रायबंद जाता तेच भुरगीं आमची भुरगीं आमची सेवा करतली. त्या देखून आमी आमच्या भुरग्यांक बरी देख दिवंक जाय. आमच्या युवजनांक खरी देख आमी दिवंक जाय. इसाया प्रवादी
Abaswar 50 8वी बोर्ड अशी सांगता म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्ही म्हजो वांटो तुमचो वांटो न्ही म्हणटा सर्वेस्पर जितले मळब पृथ्वीतान वयर आसा तितले म्हजो वांटो तुमच्या वांटा वयर आसात आनी म्हजी चिंतना तुमच्या चिंतना वयर वय आमचे इवसन जायते चिंतून आसात कितें करचें मुखार शिकाक मुखार आखिर जाता मुखार कितें करचें खरी वाट केल्यार तांचो फुडार बरो जायत नांतर मार्गांत आनी पडटात वय आमच्या युवजनांक फुडार कितें आसा म्हूण राखून आसा बरें कितें वायट कितें म्हूण समजून ताका समजुनी जाय सारकी विसवण काडूंक तांकां जाय करपाक तांकां जाय आमचो मजत तांकां जाय आमचो एकुमकेचो हात तांकां जाय आमचो प्रोत्साह तवळ खंडीत जावन आमची भुरगीं आमची इवसनां तांचो फुडार कितें म्हूण तांणी विसरपाक तांकां फावो जातलें आनी आमच्या सुम्याची सेवा करूंक ते मुखार येतले आमच्या इगर्ज मत्यांत आमच्या पिरगेजींत आमच्या वाड्यांत आमच्या समाजांत आमच्या कुटुंबांत दिवक जाय तर रेगत सुम्याच्या विसवांत वांटे जमच्या सदांच तयार आसात त्या दुखून आमच्या त्या तरणाट्यांक आमच्या भुरग्यांक देवाक समर्पण दिवया तांकां आमी अर्घ दिवया देवान आमकां दिले त्या भुरग्यां खातीर रंग सुम्या म्हाका जिवीत दिता तुजे रगत सुम्या आत्म्यातान बागयता तुजे रगत सुम्या पाताक गुंतें काडता नितळ निर्मळ म्हाका करता तुजे रगत सुम्या म्हाका जिवीत दिता तुजे रगत सुम्या आत्म्यातान बागयता तुजे रगत सुम्या पाताक गुंतें काडता नितळ निर्मळ म्हाका करता अमलीक तें रगत सुम्या म्हजेर साराय पवित्र तुजे रगत सुम्या म्हजेर शेणय अमलीक तें रगत सुम्या म्हजेर साराय पवित्र तुजे रगत सुम्या म्हजेर शेणय तुजे रगत आमकां दुस्मनांतल्यान सुटका दिता सुम्या तुजे रगत आमकां दुस्मनांतल्यान सुटका दिता तुजे रगत आमकां नवें जिवन भरता सुम्या तेच रगत आमचे शेणाय आमकां नितळ कर सुम्या तुजे रगत दुस्मानांतल्यान सुटका दिता
तुझे रगत सौम्या नव्या जीवान भरता तुझे रगत जिणे सुजान जैतला बैता म्हजे रक्षण सदा सुखता तुझे रगत दुस्मानातान सुटता दिता तुझे रगत सौम्या नव्या जीवान भरता तुझे रगत जिणे सुजान जैतला बैता म्हजे रक्षण सदा करता अमलिक्या रक्ता तेलाय म्हाका सोमिया पवित्र त्या रक्ता नितळ तुमकर सोमिया अमलिक्या रक्ता तेलाय म्हाका सोमिया पवित्र त्या रक्ता नितळ तुमकर सोमिया Alleluia, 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 Висмія. То є як івек сауну, як бургер сауну, яка котман салмалой. Котмачі смерті тунсана салой. आमच्या मनशाको जे सोडून करचे खातीर बापा तावन देवा बापा तावन आमच्या रचना तावन तो ह्या संवसाराक आयलोय दैवीक शब्द जावन एक मनीस जावन तो जल्मालोय एक इमानुएल जावन तो आमचे मदीं जियेलोय तुका जावं अर्गा आम्हा सर्व येवजणाची चिंतना तुमसानाय कित्याक तूं एक इवक जावन आसलोय एक इवक जावन तुवें सेवा केली सुताराचें काम करना तुज्या एक आवेक मोरये मायेक तुवें पोसलें आनी आमकां करीत देख दाखयली कसो वावर करीत जाय म्हळ्यार तें आमकां शिकयलें पेडेस्तांक तुवें गूण केलें खोटकारांक तुवें नितळ केलें कोड्यांक तुवें देश दिले समया संकट आसल्यांक तुवें तुजे बरें उतरां तुवें दिलें तांकां सवकसाय तुवें दिलें वय समया आधुनीक काळार आसल्या सर युवजन आमची भुरगीं सस्नीक जिवीत सोडूंक आशेतात त्या देखून तुजे शस येतात आनी विसरतात
सुमिया हमें सस्तिंग जीवित सुड़ी से किती करीसे वै सुमिया आम्ही तुझे उपदेश पाळता नव्याने करता मागणे करता पण आधुनिक संसाराची अडकळ आमच्या मुखार आसा मनशा सैमाचे अस्गत काय तुझ्या मोगांत रावंक जियोंक आमकां एक अडकळ जाता जावंक पुरो आधुनिक माध्यमां जावंक पुरो मॉडर्न गॅजेट्स जावंक पुरो ड्रग्स जावंक पुरो ऑनलायन गेम्स जावंक पुरो पयशांच्या आशे खातीर फ्रॉड माफियांत अलग जावचे ह्या वरवीं आमची दिशा तुजे पयसवेत गेलेली आसा त्या देखून सुमिया तो आमचे संगता राव आमच्या युवजनाक जो आशीर्वाद घाला तांकां खरी वाडतक तांच्या जिविताची खरी सारकी वेंचवण करूंक जाय आसली मजत तांकां दी आमच्या सर युवजनाक आमच्या भुरग्यांक सुमी मुखार दवरया कीर्तन 71 पयली आनी दुसरी वळ अशें म्हणटा तुका सर्वेस्परा हांव शरणा येता म्हाका केदें सुद्दां पडोवंक दिनाका तुज्या नितीवंतपणांत म्हाका निवार आनी म्हाका वाटय म्हाका खाण दी आनी म्हजी तरण कर वै सुमिया म्हज्या इश्टा म्हज्या सुरवंदरा म्हज्या सर्वेस्पुरा हांव तुका शरणा येता ह्या संसाराच्या दृश्टीन म्हाका लेजीन केली नाका म्हाका ह्या संसाराच्या दृश्टीन लेजीन केल्यार व्हडना सुमिया पूण तुज्या त्या दृश्टीन म्हाका लेजीन केली नाका तुज्या त्या निदेवंतपणांत जिवंक म्हाका वाडतके सुमिया म्हज्या ताळ्या कांडी सुमिया म्हज्या जिविताक खरो उजवाड तूं जाय सुमिया सुमिया तूं म्हजो भरवंसो तुझे तरणाटे प्राय तावन तुजेरेस म्हजो विश्वास म्हणटा कीर्तन 91:5 आमच्या युवजनांनी आमच्या सवयींची अखंड विश्वास दवरूंक जाय सुमियेची कृपा तांचे मागून घेवया तुमची जबाब सुमिया तुझे सक्तेन बर आनी शबेतायेन दवर सुमिया तुझे सक्तेन बर आनी शबेतायेन आमच्या कुटुंबांत वाड्यांतल्या पिर्गिजींतल्या समाजांतल्या सर युवक युवतीक तुझ्या सक्तेन बर आनी शबेतायेन राखण वर पवित्र सभेंत निस्वार्थी वावर पेटोवच्या युवजनाक सुमिया तुझ्या सक्तेन बर आनी शबेतायेन वर सामाजीक वावरांत प्रियाल आसच्या आमच्या युवक युवतीक सुमिया तुझ्या सक्तेन बर आनी शबेतायेन राखण वर मुखेलपण घेवन समाजांत अर्पेन करच्या आमच्या युवजनाक
Semia tuja sekten beran tiatan ber. Tuja setan tu yazak dharmik samgu tarbet sorcha sir yuvajanak tuja sekten ber sabiten rakan ber. Pabe sabende sevadim cha ternya yazak dharmikank semia tuja sekten beran tiatan ber. Kenteri pare sadan kerja amca yuvajanak Semia tuja sekten beran tiatan ber. Bekar asca sir yuvajanak semia tuja sekten beran Jivitan suvatnatla yuvajanak semia tuja sekten beran ber. Varsavenche gulam salil amca yuvajanak semia tuja sekten beran sabiten prakan ber. Sir के मार्गदर्शन नास्ता आश्चर्य युवजना का semia tuja sekten beran ber. पोषक शोषण आणि बलात्कार ओळख झाली आमच्या युवजना का semia tuja sekten beran prakan ber. माध्यम झाल्याने बंद झालेल्या आमच्या निर्भागी युवजना का semia tuja sekten beran ber. लैंगिक शोषण ओळख झालेल्या आमच्या युवजना का semia tuja sekten beran ber. मागण्यांत आसक्त असलेल्या आमच्या युवजना का semia tuja sekten beran सक्राबादित आकर्षण नातलेल्या आमच्या युवजना का semia tuja sekten ber. जिने संगत मनातल्या आमच्या युवजना का semia tuja sekten beran लग्न बेस जोडून को तो शिवंक तान आमच्या युवजना का semia tuja sekten beran ber. आपल्या शिकवंत आजच्या आमच्या युवजना का semia tuja sekten beran वडिलांक वचे जाऊन आमच्या युवजना का semia tuja sekten beran ber. व्यवहारांत नष्ट संपडल्या आमच्या युवजना का semia tuja sekten beran ber. जीवितांत सरकी विंचून घेऊन निर्धार घेण्यातल्या आमच्या युवजना पासत semia tuja sekten beran ber. हर जातीच्या मग पासत संपडल्या आमच्या युवजना पासत semia tuja sekten beran ber. तुझ्या भविष्य विरोध वावरच्या आमच्या युवजना पासत semia tuja sekten beran जिनियंत सलवण ददस वर जाऊन मानसिक झाले आमच्या युवजना पासत semia tuja sekten beran नैतिक मौल्य आणि सत्ता विरोध जे आमच्या युवजनाक semia tuja sekten beran ber. वयमच्या सर युवजना खातीर आमी समर्पण दिवया आमच्या कुटुंबांतल्या सर आमच्या भुरग्यांक समर्पण दिवया समेश आशिर्वाद आमचेर मागया तोच समी जेसू ह्या उण्या रुपार तो समी आमचेर आशिर्वाद घालो तोच समी आमी सर्वांचेर आपलो पवित्रत्व धडोवन दी ताच्या देण्यान तो नेटोवन दी आमकां समी समर्पण दिवया त्याच पवित्रत्वाक आमच्या मदकांत आपोवया आनी तोच पवित्रत्व आमकां ताच्या देण्यांनी बरोवन दी म्हूण मागया दैवी कृपेचे आत्म्या वेगीच आमचे देवून ये वेगीच आमचे देवून ये वेगी ये लागी ये कृपेन भरून ये दैवी कृपेच्या आत्म्या वेगीच देवून ये दैविक कृपेच्या आत्म्या वेगीच देवून ये दैविक कृपेच्या आत्म्या वेगीच वेगी ये लागी ये कृपेन भरूक ये वेगी ये लागी ये कृपेन भरूक ये
वय पळयतात तुमचे देवणी पळयतात तुजे कृपेन आमकां बरो तुजे मजतीन आमी आमची जिवीत तुका सायज बरी देवाच्या मोगान तुका काबी आमचे देवणी पळयतात दैवीक मोगाची आज्ञा तुज्या मोगान आमकां बरो वेगळी ये लागीं ये मोगान आमकां बरो पळयतात मोगान आमकां बरो दैविक मगाच्या आत्म्या मगान बरूंक ये दैविक मगाच्या आत्म्या मगान बरूंक ये वेगिये लागिये मोगान बरूंक ये वेगिये लागिये मोगान बरूंक ये ये पळयतात आमचे आमकां जाय तुजे सकत आमी आसकच पळयतात दैवीक शक्तीच्या आज्ञा तुजे शक्तीन आमकां बरो पळयतात वय आमकां जाय तुजे सकत आमकां जाय तुजे मजत वेगळी ये पळयतात तुज्या लागीं ये पळयतात तुज्या सकन आमकां बरो पळयतात दैविक सत्यच्या आज्ञा सत्यन बरूंक ये दैविक सत्यच्या आज्ञा सत्यन बरूंक ये वेगिये लागिये सत्यन बरूंक ये वेगिये लागिये सत्यन बरूंक ये सत्य बिन आमी कितेंच करूंक जायना आमच्या वरवीं आमच्या पळय युवाजनांचे देवण हे पळयतात आमच्या युवाजनांचे देवण हे पळयतात तांकां जाय आसली म्हजी उजवाड तांकां आमी खगवून आसता उजवाड दैविक वस्वाड आत्म्या सन्वयन बरूंक ये दैविक वस्वाड आत्म्या सन्वयन बरूंक ये वेगिये लागिये सलोन वरूंक ये वेगिये लागिये सलोन वरूंक ये तुज्या पळयतात प्रकाश जिवीत प्रकाश पळयतात जीवित दिवच्या आत्म्या जीवित बरूंक ये जीवित दिवच्या आत्म्या जीवित बरूंक ये वेगिये लागिये जीवित दिवूंक ये वेगिये लागिये जीवित वेवूंक ये लगीं ये पळयतात सतानितेच्या आत्म्या आमकां सत शिकय आमकां नीत शिकय पळयतात सतानितेच्या आत्म्या आमकां सत शिकय वेगळी ये लगीं ये निजे शिकोवंक आमकां सदां सतानितेच्या आत्म्या सरशिकोंक वेगीच ये सतानितेच्या आत्म्या सरशिकोंक वेगीच ये वेगिये लागिये नितीन सोलोंक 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 ये हालेलुया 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 आमकां समर्पण दिवया आमचे सगळे जिवीत समीक समर्पण दिवया ह्या सक्रमेंत आसचो तोच सुमी जेजू ह्या उण्या रुपार आसचो तोच आमचो सोडवणदार आम्हा सर्वांचेर आशिर्वाद घालून दी आमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालून दी आमच्या कुटुंबाचे पिरगेचेर आशिर्वाद घालून दी आमच्या पिरगे आसल्याचेर प्रायवंताचेर आशिर्वाद घालून दी आमच्या पिरगी आसल्याचेर पेडेंचेर आशिर्वाद घालून दी सर युवजनांचेर भुरग्यांचेर सर कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालून दी
आमकां समीत समर्पण दिवया येद्या व्हडा सक्रामेंत आमी गीत करया आनी समीत आशिर्वाद आमकां समीत तयार करया येद्या सक्रामेंता साष्टांग नमन करूया पूर्विल्या त्या रूपा बदला नव्यो रीती आधार्या सल्वनवेच्या अस्कत विश्व्या बावार्ताचे बळ दिव्या जशे बापाक तशे पुताक उल्हासानी स्तुतीसा पदवी महिमा ससना ससना एका ताळ्यान हसिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समसमी नावडता आमेन. प्रार्थया हे देवा विचित सक्रामेंत काल तुवें कश्टांचो उगडास आमकां सोडलाय तुज्या सोडून सफल जांच आमचें तें आमी बघ सरको तुज्या कुडेच्या आनी रक्ताच्या पळयत मिस्तराक आमी मान करूंक आमकां फवक तोंची येता रस वर्सलयता ससनाच्या ससना आमेन. उभी राहूया. सदैव जावं सुमयेचें नांव आता आणि सदा सदैव जावं सुमयेचें नांव आता आणि सदा सदैव सर्वदा जावं सुमयेचें नांव आता आणि सदा सर्वदा कोणी व्हडल्या ताळ्यान म्हणया सदैव जावं सुमयेचें नांव आता आणि सदा सर्वदा सदैव जावं सुमयेचें नांव आता आणि सदा सर्वदा सदैव जावं सुमयेचें नांव आता आणि सदा सर्वदा आतानी सदा सर्वदा सदैव जाऊन सभेचे आतानी नाव सदा सर्वदा सदैव जाऊन सभेचे आतानी नाव सदा सर्वदा सदैव जाऊन सभेचे सदैव नाव जावं सुमयेचें नाव आता आणि सदा सर्वदा Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. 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 मगर बाबडी नाव जेवणाचे आशीर्वाद मागया समेचे नावी हम स्वादार तने रसला सर्ग आणि संसार तुमचे सभे तुमच्या इसव्यासून सर्गीच्या भूमंगळ बापा आम्ही तुका अर्गांत हांव हेच्या ह्या शुक्राराच्या दिसा नव्यान दुसरो दीस आचरण करूंक आमकां तुवें फोव केल्ल्या पासून ह्या पुणतळांत येवन तशेंच माध्यम मुखांतर हांगासर मीस नव्यान सक्रामेंताचें आराधन करून तुजी कृपेची बेसांवां जोडूंक फोव केल्ल्या पासून तुका आमी अर्गांत दिता हांव आतां आमी जेवणाक गायतें जाल्यार हे जेवणाचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हणून मागता हांव हें जेवण दान करून हें जेवण तयार करून दान दिल्या समेज दानीचेर तुजो आशिर्वाद घाल तशेंच हें जेवण तयार करूंक वावुरलेल्या पवित्र काळजा वांटेकारांचेर आनी तशेंच तांकां सांगात दिल्या समेज तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल तुजे कृपेच्या बेसांवांनी तांकां बर तांच्या दान आसोनी पावटी सफोळी तेच मापान तांकां पाटी मेळोस कर हें जेवण जेवच्या आमार एकल्यान तुजो आशिर्वाद घाल कुडीच्या वाडावडीक ते उपकारता आत्म्याच्या वाडावडीच्या कणा खातीर निरंतर वावरीशें कर म्हणून आमी मागता हे आमी मागता तुज्या पवित्र नांवान जो जी येता आनी रास करता सस्ताच्या सस्ताक आमेन बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन मगळ बापडी नो आतां निमाणी गीत जाल्या उपरांत तुमी सकरबानी जेवणाक मिनी हॉल हेचें थंयसर तुमी जेवण स्विकार करचें कोणाक कुडीच्यो गरजो तीच सुंग आसात थंयसर वॉशरूम आसा थंयसर वेचें
थंयसर तुमी वॉशरूम यूज करची पूण थंयसर उदक टॅप बंद आसा बीन पळया तुमी यूज केल्या उपरांत टॅप बंद करा उदक लीक जायना तें बरी तुमी पळया आनी तुमी सहकार दिया पिवच्या उदकाचें मांडावळ थंयसर आसा व्यतिरिक्तांत हॉला लागीं आसा उजव्याक थंयसर तुमी पिवचें उदक वापरचें थंयसर हात धुवचें तोंड धुवचें न्ही मोगाचे भाव भयणीनो भोव भक्तीपणान मिसां नव्यान सक्रामेंताच्या आराधना वांटेली जावन सुमेचीं बेसांवां सवण घेतिल्ल्या तुमकां समेस्तां देव बरें करूं हे सगळे देवस्तुती सोलून वेल्ल्या बाब जॉर्जी एसविडी तुमचो इमानपूर्वक उपकार वावरता देवाचे भरपूर आशिर्वाद मागता विलियम तुकाय देव बरें करूं आनी तुकाय देवाचें आशिर्वादां देवस्तुती सोलून वेल्ल्या नित्या दरवाड्याकारांक देव बरें करूं अभिनंदन आनी तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं मोगाचे भाव भयणीनो फाल्यां परत आमी सांगात मेळया सकाळी 10:15 तेस 10:30 मीस नव्यान सक्रामेंताचें आराधन आनी सुमेची कृपा जोडया हर एक दीस नव्यान दाखयता म्हणलो निर्देव करून निचेव करून एक ते सावंदोरन हें नव्यान करया हर एक दीस हांव नव्यान दाखयतलीं हर एक दीस हांव नव्यान करतलीं आनी म्हणजे येते साव जोडून घेतलें म्हणल्यार त्या ध्येयान एक नव्यान करूंक आनी देवाची आशिर्वादां जोडूंक तुमकां आपण दिता परत तुमकां समेस्तां देव बरें करूं आमी सदांच तुमच्या खातीर मागता तुमी आमच्या खातीर म्हाका म्हूण विनंती करता तुमकां देव बरें करूं निमाणें गीत आमी गावया उपकारी काळजांत दिनवाशी मनांत सम्या करगा दिव्या देण्या पासत ताच्या मोगा पासत वर उपकार ताचो बावड्या उपकारी काळजांत दिनवाशी मनांत सम्या करगा दिव्या देण्या पासत ताच्या मोगा पासत वरत्या उपकार ताचो बावड्या मोकळ पुत्रा सवे अंकवार मर्या आशिर्वाद देव आमकां भगीन कृष्णाचे कृपेनी आमचे देव आमचे बापाचे पवित्रात्म्याच्या